जाले आमगेले ट्रीप भोंवन आनी आतां आमी रिक्षा एक हायर केल्या. सो गायज आमी येयली हांगा बूक येयला आसा केव पळोवपाक जो शंकर आसा न्हू व्हडलो महादेव तितू भितर ही केव आसा. आनी हॅलो गायज गुड मॉर्निंग. सो भायर चल्ली आमी आतां जाले 6:30 आनी थंड उदक लावली फटाफट आनी आतां वयता आमी देवळान मुर्डेश्वर देवळान पयलीं वयता. आनी आयचो ब्लॉग पळोवया कंप्लीट. सामको मजा येवपा आसा तुमकां आनी तुमकां दाखयता हांव एक्सप्लोर करता कितें कितें प्लेसीस आमी वयतली आयज. सो कनेक्ट विथ अस. सो यांच्याचो लूक पळया येवटे पळय दाखय येवटे तोंड कर आनी वाव बरो दिसता रे. सो आमी ज्या हॉटेलान लागली त्या हॉटेलाचें नांव आसा लक्ष्मी श्री लक्ष्मी निवास आनी थंयच्यान देवूळ जें आसा 1 किलोमिटर आसतलें आनी आमी आतां वाट चलता हांगा आनी दिश्टी पडटा हांगासरल्यान देवूळ दाखयता तुमकां पळया हांगासरल्यान दिश्टी पडटा. सो बाय वॉकिंग आमी वचपाक शकता लागींच आसा आनी हांगा सगळ्याकूच लॉज आसा खंय दिश्टी पडटा थंय लॉज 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 लॉज. हे पळय हांगा एक जीम आसा आनी आमी भायर सरलेली न्हू हॉटेलांतल्यान थंय ऑपोजिटूय बीन एक जीम आसा. सो पळया आमी पावत येयली तरी आसा न्ही वाट चलपाची. चल हांगा बोर्ड कितें पळया कितले भव्य मंदिर आसा. हे पळया का हे पळया अशें. सो गायज हांगा पळया हनी बी हांगा मोवाचे पोळे गेला हांगा. पळया गायज हे अलाउड ना इतले सगळे. वाव अयेश पळय उदक. गायज सुर्याचें दर्शन जातलें आमकां थोड्या वेळान हांगा. हो पळय हांगा दिश्टी पडटा मातसो आनी आमी पावली देवळान. ते वॉट अ व्यू गायज शी आय एम जस्ट लविंग. अयांश अयांश सो हांवें न्हू म्हाका हॉबी आसा येल्ले फावटी हांगा फोटो क्लिक करता. सो हांवें एक फोटो क्लिक केला 100 रुपीज घेतले कमी कसो करना जालो. आनी तुमकां दाखयता घरा कडेन वयतकीर कितले फोटोज आसा ते म्हाजे कडेन मुर्डेश्वराचे. 3 फावटी येयले आसतले हांव आनी 3य फावटी फोटो मारले कोण कोण येयले पळय तेंच्या वांगडा. सो ते दाखयता तुमकां. आनी सो ही पळया सी कितें म्हणटा तेका सी वॉक वर आतां पळय आतां उदक थंय पावलें. आतां इथंय पर्यंत नाशिल्लें आतां उदक हेवटेन पावलें. सो कालच्या ब्लॉगान पयला आसता तुमी हांव दाखयतालें पूण काळखान दिश्टी पडनाशिल्लो. ते हेका सी वॉकाक हांगा 100 रुपीज घेता पर हेड. इथंय पर्यंत वचपाचें आनी भोंवन येवपाचें परतें. सो म्हाका काल जाल्यार वचपाचो मूड आशिल्लो आयज म्हाका मूड ना वचपाचो. आमी सी वॉक दुसरो पळोवपाक वयतली दुसरे प्लेसीर एक कडेन. सो आतां वयल्या देवळान वयता. पळया गायज व्यू पळया म्हाजे फाटलो. हो पळया आतां आमी वयल्या देवळान वयता. यो सो इतले पॉझिटिव्ह वायब्स येवपाक लागले न्हू हांगा आनी खरेंच म्हाजें मायंड इतलें फ्रेश जालें. घरा कडेन रावन रावन खरेंच म्हाका वाज येयल्लो सामको. खंय तरी एक शॉर्ट ट्रीप तरी करुया म्हणून. आनी मुर्डेश्वर वॉज द रायट चॉयस आय कॅन से. सो सकयल जें आसा देवळान आजून ओपन जावना 7 ओपन खंय तें लिफ्ट सर्वीस जी येते वयर बिल्डींग आसा न्हू सामकी 18th फ्लोरार व्हरोन हाडटा. 20 रुपीज पर हेड आनी ल्हान भुरग्यांक 10 रुपये. सो आमी वयतली आनी मातशे वेळान सद्या हांगा ह्या देवळान वचून येता. सो गायज आमी येयली हांगा बूक येयला आसा केव पळोवपाक जो शंकर आसा न्हू व्हडलो महादेव तितू भितर ही केव आसा. आनी आतां AC बीन चालू केलें नाल्यार लास्ट इयर जेन्ना आमी येयली तेन्ना गरमी जाताली भरपूर घामाचे पावडे. तुमी येवपाक शकता. 10 रुपीज फॉर बिलो 10 इयर्स भुरग्यांक आनी व्हडल्यांक 20 रुपीज. सो आमी तिगांय येयल्या पळोवपाक पळोवया.
श्रांग शंकरा रावण स्टोरी सांगता दिसता ती. सकलो नाका सांगता न्हू तेका सांगलेलें आसा म्हादेवान लिंगदम न्ही दवरल्या थंयच जायना. दवरता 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 वो रावण तो गणपती लिंग दवरता. आतां कितें जालें हें मागीर लिंग उखलपा तयार जायना उखलना गड उरता गड जाता थंय. ती छोटू छोटू कुडकी हांगा. सो भितर जे आसा सगळे रावण कथा आसा हांगा रावण आनी शंकर पार्वतीची कथा ती तुमकां कळ्ळी आसतली पयले न्हू. आतां सगळे तुमकां एकान एक हांवें स्टॅच्यू दाखयल्या कशें कशें आसा ती तशी ती स्टोरी आसा फुडें फुडें हेची ती आतां आयकली आसतली तुमी मातशी व्हिडियोन तुमकां आयकुपाक येतली. ह्या हितून भितर गेल्ली आमी ह्या देवळान अशी हांगा केव आसा ती. सो ही फूल जी म्हादेव हांगा उबो आसा तेजे पोंदा ती केव आसा सगळी स्टोरी जी दाखयल्या ती. यांच्या रिएक्शन हेच वयतले आमी. सो गायज आमी उदर सांगलें तुमकां लिफ्टीन वयतली म्हणून 18th फ्लोर. सो आमी आतां लिफ्टीन आसात भितर पळया 17th फ्लोर मारला 9 10. सो गायज पळया व्यू मुद्दम येयाक हांगा केन्ना येत न्हू जाल्यार हे सगळें एक्सप्लोर करात. व्यू पळया कास्ताचो सामको. हे सगळें मुर्डेश्वर बोटी पळया सकयल. गायज पळया हो सी वॉक दिश्टी पडटा हांगासरल्यान. 17th फ्लोरीन न्हू आतां वयर चडोन वयता आनी एक फ्लोर 18th फ्लोराक वयर. सो वॉट आय वॉज सेयींग की मुर्डेश्वर जे आसा आमचें एक्सप्लोर करून जाल्लें आशिल्लें एंड आमी नेक्स्ट स्पॉट वचपाची आशिल्ली आनी रिक्षा एक हायर केल्ली एंड आतां ब्रेकफास्ट करपाक वचपा आशिल्लीं आमी ह्या टायमार. आनी व्हिडियो व्हडलो जातलो म्हणून हांवें आनी फुडें व्हिडियो काडूं नाशिल्लो. सो नेक्स्ट व्लॉग पळयात फुडलो जो कितें स्पॉट आसा तो एक्सप्लोर केला तो. आनी होन्नावर बीन भोंवपाचें आशिल्लें देन सी वॉक बीन पळोवपाचो आशिल्लो तो नेक्स्ट व्लॉगान घालतलें हांव. आनी व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक